आपण तुमचं आता हांगा स्ट्रायक आसलेलो पळय तो फूल दिसाचो तो आतां सद्याक तरी हें जाला सोंपला पूण तुमच्या फुड्यान अजून पासून कोण जे पळय ते तुमी अपेक्षा केलेली येतले म्हणजे कोण येवंक ना कितें म्हणपाचें? सगळ्यांना नमस्कार. काल आम्ही जाहीर केले त्या प्रमाणे आयज एक दिसाचे आम्ही उपोषण पाळटले म्हणून आमच्या कार्यामळ्या मारवाच्या आमच्या राखणदाराच्या आनी आमच्या गांवां देव देवतेच्या आशिर्वादान आज आमकां उपोषण करपाक आमकां उपाशी रावपाक एक दिसाचें ताकद दिल्ली. आमकां हे सगळे श्रेय आमी देवा दिता कित्याक तेणें आमची राखण केली. आयज एक दीस भितर कोणाकच कसलोच त्रास जालना जावं घोळ या कितें हे दी ते कसलोच त्रास जालना. सकाळी 8 स्टार्ट केले ते आज 6 पर्यंत लोक तशा तसो बसोन एक जाग्यार उदक न्ही पाणी न्ही कांयच न घेता तशें रावले. हांव म्हणटा हे सगळे देवाचे आमी पयर देवा कडेन आशिर्वाद घेवनूच आमी आज हे सगळे चळवळीची सुरवात केल्ले कडेन आसा. तेन्ना तो हे आमकां राखता आमकां सांबाळटा हें आयज सिद्ध जालां, आयज प्रूव जालां. तेन्ना हें आयचे एक दिसाचें उपोशण आमी सकाळीं 8 केले ते आयज 6 आमी हे मोठा बंद केलें म्हणून जाहीर करता. आनी सरकाराक सांगूंक सोदता आज तुमी चालत्या प्रमाणे ते येवं ना येवं पूण आमची तुमची मिडियाचे मार्फत सुतान सूत पोतान पोत सगळे तेंचे कडेन पावले कडेन आसा. आमकां कसलीच चिंता करपाची कारण हें ना. जातले जागी जातले जो पर्यंत आमचे हे जाग्यार देव आहा कार्य हे मारू आसा देवचार आसा आमचे सगळे सिमेची देव आहा. आपली काटी अशी तेंचेर फाटीर पडटली की तेंच्या तोंडाच्यान फटाफट सगळे शब्द भायर सरतले. तेन्ना आतां आमकां हे आतां उपोशण मोडलें तेजे नंतर आमी सकयल आमी वतले आमची आवयक आमची न्हंयक तिका आमी आरत दाखयतले आनी तेजे नंतर हो आमचो कार्यक्रम सोंपले अशें आमी जाहीर करतले. तुमी आरत करतले म्हणल्यार तर आरत हेजो हें कितें कित्याक लागून? एक्चुली पळय कशी आसा ही आमी एक न्हंय म्हणटात जिची हे जी न्हंय आसा जिणे आमचे ह्या गांवा खातीर खूब कितें दिल्लें आसा. गांवचे लोक ह्या न्हंयचेर डिपेंडंट आसतात आनी आयज खंय तरी ही न्हंय हे खंय तरी सरकार हांगा नश्ट करपाचे मुखार सरलेले आसा. म्हणूनच आमी तेच न्हंयचे कडेन आरती करून तिच्याच कडेन मागतात की हे जे कोण राक्षस येयल्यात तिचे कुडके करपाक खंय तरी हांकांच खंय तरी बरी बुद्ध दी आनी ह्या गांवचे जे लोक एक जावन जे ही न्हंय जावं हो गांव जावं ही देवळां आमची राखपाक मुखार सरल्यात तांकां एक खंय तरी बरी शक्ती दी ह्या सरकारा मुखार लडपाक. आतां तुमची फुडली पळय ती हें आहा आतां सद्याक तुमचो एक हें जालो हांगा स्ट्रायक जालो ह्या फुडें आनी तुमचें कितें हें आहा? हय आतां आमी रोखडेच आमी आतां डिस्कस करून फुडली स्टेप डिसायड करतले पूण बेगींतल्या बेगीन आमची एक महा रॅली जावपाची आसा. सो ही ह्याच येता त्या आठवड्यान आयज आमी डिसायड करतले जी केन्ना सगळ्यां कडेन उलोवन आनी तशी आमची एक व्हडली एक मशाल रॅली करपाचो आमी ठरयल्ले आसा आनी ती बेगींतल्या बेगीन जी डेट ती आमी तुमकां सांगतले. आतां तुमचे पळय ते आतां हें आहा 3 आमदार आहा 3 आमदारान ते कोणूय तुमकां मेळपाक येवना ना आनी सद्याक ते दीस हो तो एक प्रोग्राम जालोलो पळय त्या प्रोग्रामान हेंची टिका जाली जर्नलिस्टांची. तर तुमी कशें कितें पळयता जेन्ना तुमचे पळय ते लोकां मर्यान पावयता थोडे जाण थोडे जर्नलिस्ट आहा पळय ते आनी तेंची मागीर टिका जाता तर तुमी कशें कितें पळयता? ना पळय आमी पयलीं म्हणल्यार सगळे जे मिडिया आसा जेणे ह्या आंदोलनान आमकां सपोर्ट दिलो आमचो जो आवाज आसा गोंयभर पावयलो आनी तुमच्याच खातीर आमचें हें आंदोलन खंय तरी स्ट्रॉंग जावपाक पावलें. आमी मानतात की ह्या आंदोलनाचो 50% श्रेय आमकां आसलो जाल्यार हो हेजो 50% श्रेय तुमकां मिडियाक आसा. कारण तुमी हें सगळें गोंयभर दाखयलें आनी ह्या गव्हर्मेंटा पर्यंत हे जे मिनिस्टर जे कोण इनवॉल्व आहा तेंचे पर्यंत जे आमचो जो आवाज आहा हो तुमी पावयलो. आयज खंय तरी आमी काल पळयलें की मिडियाचेर एलिगेशन्स करता मिडियाक धमकी दिवपाचें हांगा सावड्ड्या मतदारसंघान हें घडपाक लागलें आसा. म्हणल्यार आमकां दिसता की हांगा ही बीजेपीची मस्ती खंय म्हणल्यार मारल्या ही जी तेंची सत्ता आसा ही तेंची माथ्यार मारलेली आसा आनी हेजोच ह्या पावराचो मिसयूज करून हे आयज जी मिडिया जी फोर्थ हें आसा पिलर आसा डेमोक्रेसीचो तांकां आयज धमकोवपाचो प्रयत्न आसा. आमी हे जे प्रोटेस्टर आसा हेजो पूर्णपणे निशेध करतात. जे कोण मिडिया अगेन्स्ट उलयतले तेंचेर आमचो
पूर्ण निषेध आसतलो आनी हो जो गांव आसा हे सदांच ह्या मिडिया फाटल्यान रावतले. तुमचे आमी सदांच उपकारी आसात जे तुमी आमच्या फाटल्यान रावले आनी आमकां इतलो सपोर्ट दिलो. अशेंच तुमचे कडेन मागता, असोच आमकां सपोर्ट मुखार दीत रावात आनी आमचो आवाज सरकारा कडेन पावयत रावात. माझा एक प्रश्न असा, आज आम्ही WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकराक कॉल केलेलो आणि तुमचो जो इशू आहे ताका ऑन फोनार सांगलेले आमी, तर तेणी म्हटले हो इतको अर्जंट इशू ना म्हटले. हेजेर तुमचें कितें मत आसा? अर्जंट इशू ना म्हणल्यार आतां तुमकांच कळपाक जाय. तुमी इतले दीस हांगा येवन कवर करतात, तुमी इतले ही स्टोरी कवर केल्ले आसा, जे फॅक्ट्स आसा ते तुमी लोकां कडेन पावयल्ले आसात. आतां तुमकां खबर आसा हो इतलो इम्पॉर्टंट इशू काय ना तो, म्हणल्यार हे जे लोक बसल्यात त्यांचो कांयच इम्पॉर्टन्स ना असो जालो. पयलो म्हणल्यार तो एक खंयच्या तरी समाजाचो येदो व्हडलो लिडर, तो एक खंयच्या तरी समाजाक रिप्रेझेंट करता आनी हांगा तेज्याच समाजाचे मॅक्झिमम लोक हांगा बसलेले आसात. आयज जर तर ते जर आपल्या समाजाक जर वळखोवपाक शकना, आपल्या समाजाचे जे डिफिकल्टीज आसा जर तर तेका इम्पॉर्टन्स दिना, जाल्यार आमी आमचो हो लिडर म्हणून कशें एक्सेप्ट करप? एका बहुजन समाजाक हो घेवन मुखार वयतलो हे आमी कशें खंयच्या हेजेर आदाराचेर आमी मानपाचे? सो आमकां दिसता की हे सगळे जे आसा हांकां फक्त स्वताचे पडलेले आसा, हांकां ह्या बारीक समाजाच्या आनी बारीक लोकांचे खंय तरी पडलेले ना. आता तो हो पळयता हांगा स्ट्रायक तुमचो आनी आमी पयल्यो ह्यो बायलो पासून आहा पळय तेणी सहभागी जाल्यो आनी तेणी तुमकां साथ दिलो आनी तो तेंचें योगदान आमी स्वता म्हणटा दादले फुडें आसता, पूण जेन्ना बायलो आमी पळयता ह्या हितून सहभाग जाता तो तुमी कशें कितें? हय, हांव तेच उदरच्यान तेच म्हणटालो सकाळच्यान की पळय आमची जी महिला शक्ती आसा तितून पयला आसतली ती सकाळच्यान हांगाच बसले कडेन आसा, आजून मेरेन खुर्चे वयल्यान हाडलें ना. आमची थंय आई आसा ही पळय दोग तीग जाण आसा, आमची 70+ आसा, तिवूय हाडली ना. तांकां आमी एक्चुली सकाळी रिक्वेस्ट केल्लो आई तुमी हें करनाका म्हणून, पण तेणी तें आमगेलें रिक्वेस्ट म्हणलें कशें आहा तांकां तें योग्य दिसलें ना. ती आमच्या वांगडा चल आपूण येता कितें जाता तें जावं, अशें कितें जाता कित्याक थोड्या डायबिटीज प्रेशर सगळें आसता, तांकां टायम टू टायम वखदां सगळें घेवपा पडटा, पूण तरी सुद्दां ती आमच्या वांगडा हांगा रावली, बसोन रावली हालनासतना. सो तेंगेलो मेन हितून रोल आसा, आमचो कांय ना, आमी फक्त आसात, आमी घडमूच आसा, पूण तेंगेलो मेन रोल आसा. जेन्ना अशे कोणाची तरी आवय आसतली, कोणाची भयण आसतली, कोणाची बायल आसतली, जेन्ना अशें बसता तर तांकां पळोवन तरी दिसता तुमकां हे सरकाराक चुरचुरी येतले आनी ते कितें तरी मार्ग काडपाक प्रयत्न करतले? आतां तेच म्हणटा न्ही, सगळें आतां कोणाच्या सरकाराचें आसा न्हू, भायल्यान कोण येयला ना, सगळें आमचे गोंयचेच आसा, कोण काय भायल्यान कर्नाटकाच्यान खंय केरळाच्यान कोण ना, तुमचे मनीस आसा, तुमकां ती काळकूट दिसों जाय. आज 7 दीस जाले तुमी आजुनूय आमगे टेस्टींग पळयता, आजुनूय तुमी कांय आमकां हें करनात, मेळपा पसून येना कशें कितें करपाचें तें पसून हें करनात. आतां हें तुका मेसेज पावों जाय आनी तांकां सरकारांक लज दिसपा जाय. इतले 7 दीस तुमी बसोवन दवरले आमकां हांगा. जेन्ना हें म्हणटा आमी हें इलेक्शन इयर म्हणटा, जेन्ना इलेक्शन इयर आसता पळय ते त्या टायमार एक्चुली सरकार आसता पळय तो नम्र आसता, पूण आमी तशें ह्या सरकारा कडेन पळयना. हें सरकार म्हाका दिसना तें नम्र आहा म्हणून, तें म्हाका दिसता अदीक हें जाता, हें फातराचें कशें जाता. तर हें फुडें तुमकां दिसना जरी तर अशें जालें जाल्यार हेंकांच माल पडटलें म्हणटा? हय, माल पडटलेंच न्हू. आतां तेणी कशें आसा साम फूल ग्रांटेड धरलें न्हू रिगार्डींग हे प्रोजेक्टा लागून, तेणी ग्रांटेड धरलेले. ते जाय तेणी हांगा खणटाले, जाय तेणी हांगा बाकी कडेन हें करताले, तांकां कांयच लोकांक कांयच पडोनूच गेलें ना पळोवपाक गेले जाल्यार. जेन्ना आमी रस्त्यार येयले तांकां जाग गेली, तेन्ना तांकां दिसलें आपण हें करपा जाय तें करपा जाय. जेन्ना आमी तांकां सांगताले अशें करया तशें लोकांक सगळ्यांक विश्वासाक घेया, तेन्ना तांकां कळोना. 2 वर्सां लागलीं तुमकां कळपाक, तुमी 2 वर्सांनी ती हें करतात हांगा फॉर्मेलिटी करता प्रेजेंटेशन आनी हें म्हणून. आं, जेन्ना आमी तुमकां सांगताले तेन्ना हें आशिल्लें न्हू तुमी उलोवपाक. आं, तुमी येतले सांग डायरेक्ट कोणा प्रॉपर्टी खणटले, कोणा ते सायडीन घरां आसता कितें आसता सगळे हेजे विचार करपाक जाय, स्टडी करपाक जाय आशिल्ले. आं, तुमी फक्त बंदार बांदतना व्हरतलो मागीर मुखार आमी भोगपाचें. आमची सगळी लायनीन हांगा भाटां आसा, तेजेर लोक डिपेंड आसा आमगेले. माडी आसा, माड आसा, केळीं आसा, हे रोवन काडलेले हे आमचे सगळे जाणटेल्यान रोवन काडले कडेन आसा. सो तुमकां डिस्ट्रॉय करपाक दिवपाचें? आमी मिसगायड करता, तुमी सांगा न्हू येवन आमकां मिसगायड करता म्हणून. आमी आयज हो सगळे लोक आसा तो बेश्टो येयला हांगा, तांकां आमी सगळें पटोवन सांगतकीर सगळे विश्वास बसतकीच ते हांगा येयले कडेन. तरी सुद्दां तुमकां सांगलें तुमी येयान सांगा म्हूण तेन्ना. मिसगायड म्हणटा पळय तेन्ना आतां सोशल मिडिया सारकी पावरफूल आहा. आयज काल मिसगायड करपाचें तरी हय. हें म्हणटा तो प्रश्न येयच ना. सोशल मिडिया
ते कोणाच्यान आपल्याच्यान स्वता हें करून जाता एक स्टडी करून जाता पण हें तुका दिसना हें दुसऱ्यांक दिशाभूल करपाचो हो एक प्रयत्न आहा हो तसोच दिशाभूल करपाक प्रयत्न आसा आनी तेंचो मुखार आसतलो पूण आमचो जो लोक आसा सगळे हुशार आसा सगळे एज्युकेटेड आसा तांकां बरें वायट सगळें खबर आसा तांकां कितलो प्रेशर येवन कितें येवं ती हालपाना इतलो म्हाका जालो विश्वास आसा आमची सगळी महिला शक्ती आसूं आमचे सिनियर आसूं आमचे गांवचे बाकीचे ज्युनियर हे आसूं यूथ आसूं सगळ्यांचे विश्वास आसा कोण हालपाना कित्याक सगळो हो इशू सगळ्यांक सा दूध का दूध पानी का पानी जाले कडेन आसा हितून कांयच डावट ना हे सरकार फक्त हांगा आतां आमचेर थोपपाकच येयल्या ते पळोवया कितले पर्यंत ते हें करता ते आमी लास्ट पर्यंत हालपाना लास्ट पर्यंत फायट मारतलो सगळे लोक आमच्या वांगडा आसा सगळे गांव एक जाले कडेन आठ गांवचे लोक येयले कडेन सगळे आमच्या वांगडा आसा सगळे जिद्दीन रावतले आनी लास्ट पर्यंत आमी फायट मारतले की जाते जावं मुखार शैलेश बाब तुमी हांगासर तेंच्या बरोबर बसले आनी आख्खो दीस तुवें तो तेंच्या बरोबर हांगा स्ट्रायक हें केलो पाळलो सो तुका कितें आतां तुका आयडिया येयली आसतली फूल आयडिया येयली आसतली तुका कितें म्हणपाचें हे लोक आमचे लोक हांगा ठामपणे बसले हांव बसलेलो तेंच्या वांगडा हल्ले ना मातूय म्हाका पुराय विश्वास आसा आमच्या नारी शक्तींचेर स्पेशली आमी हांगच्यान हलची ना पण सरकार हलतलो जर हांगच्यान हो बंधारो हल्लो ना तर सरकार डेफिनेटली हरतलो हां आनी उरचो ना हें तेणी नोट करचें हेज्या पेक्षा चड ताका आनीक सांगूशें म्हाका दिसना पण एक सांगता हांव हंगर स्ट्रायक जसो आयज काल म्हटलो आनी तेंच्यांनी हय म्हटलें आनी ती रावली मनाक म्हाज्या तरी बरें दिसलें हंगर स्ट्रायक म्हणजे कितें तो खरो ह्या प्लॅटफॉर्मार म्हाका कळ्ळो खरो हंगर स्ट्रायक म्हणजे कितें तो आनी काय उलयना सो हांव एप्रिशिएट करता तांकां तर आतां आमी पळयता तुमी रेडी रावल्या हें आरत करपाक सगळीं रेडी रावलेली आहा आई मातशें फुडें फुडें हिंगासर आम्ही थोडक्या भितर दीस काडले म्हातारी जाली तारून वया वयली सांग आमी दीस काडले हांगा भुरगेपणा पसून आनी आमची भुरगेपणा आसतना आमी बुद्धी आसतना पसून हुंवार येतालो हांगा तो हुंवार येता म्हणून सगळीं सामकी सगळीं घरदारां पावत येयली उदक हेंचे आज्यान एक कापड घेतलें आनी एक नाल्ल घेवन येयली बाजारांच्यान धड्या वयल्यान वचून आनी तेणें ते गंगे पुजा करून सोडली उदक देंवलें दुसरी वर्सा एक आमची अशी मातशी व्हड बुद्द जातना चड भरलें तेजे आवयन फुलां काडून नाल्ल घेवन त्या बंदरार पुजा करून तें उदक देंवयलें आनी अशे पद्दतीन आमी ह्या गांवांत दीस काडले ही आमकां बुद्द आसतनाची खबर आनी आतां ह्या गांव आतां बुडोवन सोडलो म्हणटकीर आमी आतां कशें जगपाचें आमकां आतां वाट ना धांवपाक बसपा जागो ना आमी आतां कितें करतात आमी आतां आमकां कितें कळटा म्हणून उलयता याद आसा म्हणून आनी आमकां नाका म्हणून तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन आमी अशी कळकळीची विनंती आसा आमकां नाका कित्याक आमी आतां बरें जालें मनशां आमी सकाळीं आतां उपास काडून हांगा बसला इतलेंच तुमचे कडेन उलयता तर आमकां आई नाका आई तुवें म्हणलें पळय की जेन्ना उदक भरलें हय हिंगा हुंवार येवन उदक भरलें तेन्ना तुमी देवाक उलो मारलो हय तर आयज तुमचेर संकश्ट येयलेलें आहा हय तो तुमकां दिसना हो देव तुमकां पावतलो म्हण त्या टायमार पावलो जाल्यार आयज हय पावंक आमकां शकना दिसता आमकां पावतलो आनी हांव आतां उलयता आसलेलें आरती पेटयल्यार कितें जाता काय म्हणटा न्हू म्हणून ताका लागून हो प्रश्न हांवें आतां सोडलो आमकां ती आरती पेटयल्यार तो जावची ना म्हणून आमकां भरपूर पुरेपूर खबर आसा आनी आमकां तो नाका तर जेन्ना तुमी हें देवाक सांगणें घालतले हय तेन्ना देव तुमकां पावतलो हय. हो बावड सगल्यांक आहा हय तर हें तेंकां सदमाना जाय पूण तुमी सांगलें आमकां ते ह्या आदीं पावताले तर आतां फुडें तो तुमकां पावता हय तर आनी कोण उलयता तुमी कोणें उलोवपा जाण जालां अशें कित्याक ते मागार वचपा जाय फाटीं पडो ना हय अरे आतां मातशें आमी हो गांव बाळगिरी पळय न्हू आमी आतां बरें बरें केलें भोंवली घुंवली सगळीं केलें आमी आतां हो गांव फक्त आमगे भुरग्यांचे भुरगीं जालीं आनी तेणी हो फाटल्यान गांव बरो करून चलयचो म्हणून आमी आतां लडटा इतलेंच तांकां तो गांव जाय न्हू फुडले पिळगेक हय फुडले पिळगे ते फुडले पिळगेन जगल जाल्यार तुमकां कोणाकय जाल्यार ह्यो यादी उरतल्यो की ह्या जाणट्यांनी उलोवन
गांव सांबाळो म्हणून एक पेये चलो मेळ म्हणून नातरां फोंटुरा हम्म. ते आमी इतलो गांव बुडलो जाल्यार आतां आमी बरपण कशें पळयतली तो आदल्यांनी तुमकां राखलेले हय आता तुमी फुडल्या पिळगेक राखता राखता पूण हे आमच्या भुरगीं राखोनी भुरग्यांनी राखोनी आमी हें जालें आतां तुमचो टायम जालो जालो आता फुडले पिळगेक लागून तुमी झगडटा हय सो तेणी मागीर तेजे फुडले पिळगेक झगडपाचें पूण हे सरकाराच्या मनान कशें येना सरकारा मनार कशें ना ते आमी सरकारू पळोवना भाटकारू पळोवना आमी जाले तशी आसा ह्या गांवांत आमकां तशें कांय ना सरकाराक 2000 दिता वखदां 1000 आमकां भोंवपा आनी पोटा 1000 ते वचून पोटा पावना आमकां आनी आमी कितें सांगतली हिंगा चिंबेल आमी पळयताले जेन्ना हे हांगा स्ट्रायक बंद जाता त्या टायमार कितें तरी पदार्थ करताली ती आनी लोकांचे कोण हांगा स्ट्रायक जाता तेन्ना सगळ्यांक मांडटाली तुमी कशें कितें हाडलां तुमी कितें करून हाडलां आमी सद्याक तरी आमी उपास करपाचो चिंतलेले खावपाचें कांय चिंतूनासले सो मेन आमचो फोकसूच हेजेर आसलेलो केन्ना हो बंदारो बाबा बंद जाता कळ्ळें न्हू सो सद्याक तरी आमी कांय करूना खबर ना आतां कोणें जर आमचे वेल विशर्स कोणें कितें हाडला जाल्यार तें आमकां खबर ना पण कांय आयडिया ना सद्या तरी आमी तशें कांय ना आमचे कडेन एक आसा म्हणटा ते उदकाच्यो बाटल्यो आसा सो सद्याक तरी आमी त्यो उदकाच्यो बाटल्यो पिवन सद्याक हें करतले मुखार तर आमी ते आतां एंड करूया तो तुमचे कोण सारके व्हडले बुजुर्ग आहा पळय तांकां तुमी कोणें एकल्यान हें दिवचें म्हणजे तुमी हें करता म्हणून ब्रेक करता म्हणून ही एक कोणाक बिस्कीट काडून दी. पुढे यो पुढे यो पुढे यो ब्रेक उपास सोडला क्रीम घेतो ते एक बिस्कीट जे मातसो एक फोकस मारा हय हय रे बाबा मावशे खा बिस्किट खा तुम्ही हांगासर येयले संपार रावपाक गेलेले तुमी संपार रावपाक गेलेले एक दीस चौगुल्यान संप केल्लो पळय चौगुल्यान तसो संप आतां हो बंदारा लागोन आतां कित्याक लागून केला बंदाऱ्याक लागून त्या बंदाऱ्याक लागून ते म्हणलें म्हणून आमकां कितें समजोवपा तुमची वर्सां कितलीं वर्सां तुमकां म्हाका वर्स खूब जाल्या पण म्हाका ती कित्याक पळय हेच भुरगीं न्हू ते आमगेले मावशे ए मावशे आमगे सकयल पळय कार्यामळ्या न्हू तो बंदार घालता खंय उदक आडयता बुडयता खंय गांव उदक हाडोवपाक काय मेळटा ते थंय कितें हाडो बिडो घातलो जाल्यार आमी बोलले हांगा कोणी सांगना आसतना हिक कळटा जाणटेल्यांनी आमी जाणटेली आमी हांगा वर्सां काडल्या हेजी आजी बसून आहा आमच्या वांगडा हेजी आजी आजुनूय आहा ती बसून आहा आमच्या वांगडा